जो उबो आसा तो एका वाडयेक गाडी मोकून तेणेन एका चेडवाक गटरां ओडून तो पळोवन थंयच्यान येयल्लो आसा। हो भुरगो तुमी कंडिशनान पळोवपाक शकता, सामको फूल टायट आसा आनी हो तेगेलो गाडये नंबर तो ते चेडवाक थंय मोकून गटारांतल्यान गटरां ओडून येयला आनी तो आतां हांगा आसा। आनी तेणी तशेंच वाडये आनी एक खांबो आसा, त्या खांब्याकूय तो गाडी मारून येयल्लो आसा आनी तो मदीं रावना। आतां तेका ह्या भुरग्यांनी हांगा आडयलो तेका आनी तेका आडयला आनी आतां तेगे गाडी हांगा दवरली आनी आतां तो गाडयेन मेळ्ळा आसा। तुमी पळोवपाक शकता तेजें कंडिशन। अरे बाबा हात काड म्हळ्यार कळटा तुका तोंडा वयलो। हेका पळोवपाक शकता तुमी, हो हेजें तोंड पळय, फेस पळय, हेजें उबो रावपाची परिस्थिती ना, उबो रावपाची परिस्थिती ना। आनी हो पळय सामको फूल टायट हेतून कंडिशनान आसा। तुमी पळोवपाक शकता तेका कितें तेजी सिच्युएशन आसता। असो राव, असो यो बाबा, मातसो फुडें यो, फुडें यो, फुडें यो। आनी एक्सिडेंट जावन तेणी तुमी पळोवपाक शकता हे गाडयेचे पळय, तेणी गाडयेचे पळय दुर्दशा पळय कितें केल्या पळय, खांब्या मारून गाडी कार टायर बी मोकून तेणी खांब्या मारून हे फोडलेले आसा। तुमी पळोवपाक शकता हो भुरगो मडगांव वयतालो, ओके। आनी तुवें तेका मोकले तेन्ना तुवें तेका रावप न्ही, तूं कसो गेलो तर थंयच्यान? हा, तूं कसो गेलो तर थंयच्यान? सायब हो पळय, हो हेजो व्हिडियो काडला आमी आतां, फूल कंडिशनान आसा। अमे पळय हा हेका पळय, हो गाडी हे पळय, गाडयेचो पळय तेणी थंय ते चेडवा मोकून उडयले तेणी थंय आनी परत तेणी बाबा हांगा खांब्याक वाडयेक खांब्या मारल्या लायटीचे आनी गाडी हे पळय तशी तेगेली पळय, टायर बी फुटला तेगेलो। आनी हेजें सिच्युएशन तुमी पळोवपाक शकता एट प्रेजेंट तो कसो आसा तो तेजें नांव सांगपाक परिस्थिती ना आनी तो उबो आसा पळय तो सगळें हालता। पळयात तुमी पळोवपाक शकता। हो हेका पयलीं अरेस्ट कर, आतां हेका अरेस्ट कर आनी हेगेलो टेस्ट करपा जाय। आतां टेस्ट करपा जाय तो, मागीर न्हू एज सिच्युएशन आसा तेजो वचोन तेका आतां हें टेस्ट करपा जाय तेजो।